दिसता पुलिसांनी व्यवस्थित सगळें सांगितलें आसा आनी पुलिसान पयलो जो काणकोणकारान स्टेटमेंट दिलो तोय रिकॉर्डेड स्टेटमेंट आसा. सो पुलीस हॅज टोल्ड आनी पुलिसाचे हांवें स्टेटमेंट दिल्लो आसा की नोबडी वॉज नेम्ड. सो आतांच भायर सरतकूच आमच्या ऑनरेबल CMाक आनी रोहन खंवटेक कित्याक तांचें नांव घेतलें ही चवकशी करपाक. इट इज रायट म्हणजे करपा जाय आशिल्ल्यार तुवें म्हाका मानलें जाल्यार हांवें पयलींच सांगपा जाय आशिल्लें न्ही ही इज एक्यूज म्हणून आनी आपल्याक हाजेर डावट आसा म्हणून तेन्ना सांगून ना आनी आतां सांगलां. सो शोज दॅट फक्त सरकाराची इमेज मलायन करपाची हें आसा म्हणून देर इज नथींग एल्स. देर इज समथींग हिडन इन दीस सडनली आतां म्हणून आमी कितें म्हणटा पुलीस शूड इन्वेस्टिगेट. बाबा हें नांव आतां कित्याक आयलें नाजाल्यार कोणें हें नांव ताका घेवपाक लायलें दॅट पुलीस शूड इन्वेस्टिगेट. पयलीं कित्याक घेवना तो रिकॉर्डेड स्टेटमेंट आसा व्हिडिओ रिकॉर्डिंग केल्लें आसा. सो पुलिसान जो स्टेटमेंट दिला ताचेर पुलिसांनी कडक म्हाका दिसता इन्वेस्टिगेशन दीस शूड बी इन्वेस्टिगेशन हाजो मास्टर मायंड कोण आसा तो पळोवपाक जाय.